ताड्यांनी आमच्या MLA श्री मॉबिन गुडिनो तुमच्या आवडीचो या कॉन्स्टिट्युशनाचो ऑनरेबल मोठ्यान आमच्या चड आवडीच्या ऑनरेबल MLA फॉर डबल कॉन्स्टिट्युएन्सी मोडण्यात येतात तांची मोन आपले दादूस केल्या तेंचे देवा काही मागणी आसता त्या मागण्यांनी देव आयकून तुका पोलाकीन दवरता आनी असोच आनीकूय दवरचो आनी सांग सोदता जोमनी वयले खेळ हे आमचे पुर्वजांची दायज हे सुमार 100 आनी 25 वर्सां आदीं हाची सुरवात जालेली जोमनीर ताण आनी जोमनीर ताण जे गांवांत कितें घडण्यो घडटा ते दुसऱ्याक दाखोवड करताले कशे परी जशे परी डायलॉगांनी आनी केत्रां उलयली आनी आयज मागीर तेजे उपरांत तियात्र फॉर्म स्टार्ट जाले आनी जोमनी वयले खेळ गांवांनी न्हय ताका पॉइंट आसतना म्हज्यान 1 मिनिट पासून रावंक जायना म्हाका सांगताले आपण रोडे जाता तूं राव म्हणटोय गार्डन आजूनय येवंक ना तुझी धाकटी पंढूर काजार जाऊन हांगाच रावताली आता तुझी व्हडली भयणी हांगाच रावतली हे बघा तुवें घेवपाची गरज ना हे सगळें हांव पळयतलो चल आतां आमी या आमची काजारीची तयारी करूं हांगा गोवा तियात्र अकॅडमीन घडोवन हाडलेले जमनी वयलो खेळ
म्हाका दिसता एक सुंदर हांगा डिस्प्ले जाले तेंचे प्ले लोकांनी इतले एप्रिशिएट केले आनी एक बरी गजाल आसा की तियात्र अकॅडमी आख्खे गोंयान हें दाखयता म्हणजे आमचे हे हांव समजता आर्ट एंड कल्चर जे आमी सदांच म्हणटा प्रिजर्व करपा जाय राखून दवरपा जाय असले तियात्रा वरवीं तेणी हे सदांच आमची हांव समजता दायज कशें राखून दवरलेलें आसा आनी तेच भाशेन हांव समजता हे यंग आर्टिस्ट हांवें पळयला हिंगा म्युजिशियन आसून दी आर्टिस्ट आसून दी जे काम केलां म्हाका दिसता फुडार तियात्राचो खूब परजोरीत आसा कित्याक तेंचे परफॉर्मन्स पळयल्यार आनी जे तेंचे डायरेक्टर आसा ते एक नामनेचे डायरेक्टर बाय आपलोन आसा तेंच्यो सांगता एज एक्झिक्युटीव मेंबर ऑफ तियात्र अकॅडमी म्हाका दिसता हें सगळें पळयल्यार खरें एक विश्वास निर्माण जाता की आमचो तियात्र केन्ना कमी प्रमाणान जावपा ना आनी हें सदांच हेजो सांबाळ तेंच्या हातीन आसा तेन्ना हें तेंचे वरवीं बरेंच जायत रावतले आनी म्हाका दिसता खास करून म्हाका याद जाता कोंकणी टायमार सुद्दां चळवळ जाला तेन्ना हांव सुद्दां म्हणटालो आमची भाशा आमचे राजभाशे खातीर ही कोंकणी भास सांबाळपा खातीर तेणी व्हडलो तेंचो वांटो आसा आनी असले तियात्र पळयतकच खरें दिसता कित्याक म्हणलें तें सारकें आनी फुडाराकूय सारकें आसतलें एक्चुअली कॉम्पिटिशनाक जाताले आनी पूण हे फावटी आमच्या जो वायस प्रेसिडेंट आहा एंटनी बार्बोजान चिंतलें की हे सगल्यांकूच हेजो लाव मेळचो म्हणून आनी तेणी ते सगळी कॉन्स्टिट्युशन हितून गायले सगळे MLAन तांकां आदार दिलो जागो दिवपाक आनी आमच्या गोविंद गावडे मिनिस्टर ऑफ आर्ट एंड कल्चर ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी हो पळय तेणी फुडारी घेयला आमचो प्रेसिडेंट आनी वायस प्रेसिडेंट एंटनी बार्बोजान वायस प्रेसिडेंट मार्कोस कॉन्साल्वीस आनी आमी सगळे एक्झिक्युटीव मेंबर वावुरले हो सगळी गांवांनी पावोवपाक आनी हो आमचो सक्सेसफूल इतलो जालो की खरेंच ह्या भुरग्यांनी पळय इतलो वावर केला ही जमनी वयली आमची नोखेत्रां सगळीं संवसाराक भरतली आनी तितून एक बरी मॅसेज दिली म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी कोंकणी सांबाळपाक कोंकणी उलोवपाक जाय कोंकणी बरोवपाक जाय आनी रोमी लिपी यूज करतकच आमकां दिसता रोमी लिपी आमकां जरूर मेळटली ह्या हितून सगळ्यांक हांव कारजांतान देव बरें करूं म्हणटा मिडियाकूय आनी तुमकांय हांगासर येवन हे शो चोयले आनी हेजो आमकां ही संस्कृती पळय आसा गोंयची फोक आर्ट हो आख्ख्या संवसाराक हिंगाच जायना पूण म्हाका दिसता भायल्याय देशान पावला इदेशी जमनी वयर हेड आतां भायल्या देशान पावपाक लागले पूण ही आमकां एक व्हडविकाय आनी आमची जिवी उरपाक हो वावर आमी घेयला तो सदांकाल उरतलो देव बरें